मैं इसके नीचे जाऊंगा ही नहीं। मैं बोलता है मेरा निकालता है, मैं इधर से नहीं जाऊंगा। अरे कोण होता ना का रे, कोण होता ना काय तर पुढे वैशात नो पुढे गाडी ह्या पडल्या, ट्रॅफिक जॅम झाल्या, ट्रॅफिक जॅम झाला, कोण इथून हे गेट क्रॉस करू नका, टायमिंग लागतो तुमका। हांगा नाही त्यांची नो एंट्री मारे, तुका धरतले मारे, तुका 2000 फायन दितले मारे। कोण होता ना का हे बाय गाडी सगळे ब्लॉक करता, कोण येवचो न्हू एअरपोर्ट। ही जर ह्यो टोल जर क्रॉस करशात न्हू, टोल जर क्रॉस करशात न्हू जाल्यार त्याचे हे लागले पैसे। या 2 मिनटांक ते म्हणतात 200 रुपया आणि 4 मिनटांक म्हणतात ते 220 आणि प्लस 220 440 जातले म्हणटा। हय यो यो व्हिडिओ काढता, सांग रे काढता व्हिडिओ, हाट कोण तो इंचार्ज हाट चल लावणी कितें जाता ते फकाणां करतात कितें भोवन भोवन, जावनी कितें जाता ते। सर सही है ना? आप 2 मिनट में कोई आदमी निकल सकता है इतने जगह से? आपको दिखाया मैं किधर से बाहर है सर, आप बोलो बोलो। सही है ना? क्या करने का ये लोगों को? 10 मिनट तो कम से कम ये दादागिरी हुआ, ये हुक्मशाही हुआ है, ये दादागिरी सरकार आया है, इसलिए ये दादागिरी कर रहा है। अभी घूमने ही नहीं आएंगे, गोवा बंद सारखे मरे, तू क्रॉस करू नका, भितर वचू नका, तुका पैसे देवे, थंय गाडी पडल्या, सगळे रावल्यात थंय। पॅक करूया, सगळे वांगडाच वचून पॅक करूया। हे बानो पळय 200 रुपया खातीर लायनी लागल्या पळय, भिकारी जाला, GMR भिकारी जाला पळय 200 रुपया खातीर 2 मिनटां खातीर। कितली लायन लागला पळय ड्रॉपाक, आनी फाल्यांच्यान खंय दिसता ते 200 रुपया पिकअप पॉयंटार कंपल्सरी करपाक आज दिसता। हे वता न्हू ना की सगळ्या टॅक्सीकारांक फोडान घालतले, हे व्हरतले 2 मिनटांक 220 रुपया आणि परत 2 मिनटां जाली जाल्यार 440 रुपया म्हणटात ते। म्हणून हे पळय माझी पहिली गाडी आहे फुडें सगळें।